म्हजी बस योजने खाला सरकारान बस धनियांक आतां मेरेन 2 कोटी रुपयाचे अनुदान दिले। तशेंच म्हयन्याक 18,000 रुपयाचे अनुदान दिता। हे अनुदान 25,000 रुपया मेरेन वाडोवपाचो विचार आशिल्ल्याचे मुख्यमंत्र्याचे म्हणणे। कदंबा कॉर्पोरेशन हे रूरल आणि अर्बन रिजन कनेक्टिविटी खातीर सातत्यान कदंबाचो सर्वीस दिवपाक उपयोग जाल्लो आसा। सोशियो इकॉनॉमिक डेव्हलपमेंट ऑफ आवर स्टेट हो व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल जर कोणी प्ले केला आसतलो जाल्यार तो कदंबान प्ले केल्लो आसा आनी इट इज अ लायफ लायन ऑफ गोवा हे म्हणपाक कांयच हरकत ना। आमी पॅसेंजर सेंट्रीक म्हणपाक काय हरकत ना, कारण कदंबा ही प्रॉफिटा खातीर चलयना, कदंबा ही सर्वीस दिवपा खातीर चलयता। रायटली माविनान सांगल्या त्या प्रमाणे 50% कन्सेशन आमी स्टुडंटाकूय दिता, सिनियर सिटिजन्सांकूय दिता। 100% कन्सेशन आमी फ्रीडम फायटर्स, दिव्यांग, पर्सन विथ कॅन्सर पेशंट, HIV पेशंट्स हांकां 100% कन्सेशन ऑन देअर पासीस दिता। दिस इज अ बीग सर्वीस फॉर द ह्युमॅनिटी, म्हणून हांव तांचें अभिनंदन करता। आमी डिजिटलायज डे बाय डे करता। थोड्या दिसांनी सिंगल कार्ड हे सगळ्या बसींचेर यूज जातले। ही सिस्टम थोड्याच दिसाच्या भितर आमी इम्प्लिमेंट करता, जेणे करून ताचो फायदो एक कार्ड घेतल्या उपरांत सगळ्या लोकांक जावपाक शकतलो। डिजिटल स्मार्ट ट्रान्झीट कार्ड अशा पद्दतीन हे कार्ड आसतले आनी ट्रान्सपोर्ट सिस्टम गोंयांतली आनीकूय मोठ्या प्रमाणात सुदरतली। म्हाजी बस ह्या सिस्टमाच्या सकयल जशें म्हटलां एडिशनली कमीत कमी 18,000 रुपीज पर मंथ हे प्रायवेट बस ओनराक मेळटा। ज्यांच्यांनी बेनिफीट घेवपाक सुरवात केल्या तांचें हांव अभिनंदन म्हणटा। जितको डिले करतले तितको तुमकां चड डिले जातलो। आमी म्हणटा फाटले फावटी जे म्हाजी बसीचेर आयलो दे हॅव अर्न मोर दॅन 2 crores ऑफ रुपीज तांच्यांनी अर्न केला। ती प्रायवेट बस ओनरांक हांव आव्हान करता, कारण लोकांचें आयकोन जर तुमी म्हाजी बस सिस्टमाचेर येयनासतना रावले लॉस तुमचोच जातलो। त्या खातीर तुमकां फायदो कमीत कमी 18,000 मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम ताचो बेनिफीट वो 25,000 पर्यंत वचूं शकता। माविनान सांगला त्या प्रमाणे बस घेवपाक आमी मोर दॅन 10 लाख रुपीजची सबसिडी दिता। गोमंतक टीव्ही खातीर वर्षा आश्वेकर।